लक्षात दवरात. ही वोट बँक जाला पळय जेन्ना तुमचे जॉब गेलात आतां धंदे गेलात आनी सामकेच वयतले तेन्ना तुमकां पार्टी पावपाचें ना. दामू नायक पावपाचो ना, सीएम प्रमोद सावंत पावपाचो ना, मोदी पावपाचो ना राहुल गांधी पावचो ना, खडसे पावचो ना, कोण पावचो. प्लीज तकलेन घालात गोंयकारांनी. तो कितें सांगता? तो सांगता आमचे कितलेशेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे मतदार आसा म्हणटा तो. कितले? 2000, 4000, 5000, 10000, 15000, 25000 हय आसा. आमच्या थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 4000 मायग्रंट आसा. विर्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2000 मायग्रंट आसा. म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सीन 12000 मायग्रंट आसा. फोंड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 12000 मायग्रंट आसा. मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन 13000 मायग्रंट आसा. कुट्टाळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 17000 मायग्रंट आसा. वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीन 15000 प्लस मायग्रंट आसा. मोरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन सेम 15000 प्लस मायग्रंट आसा. आज कुडचडे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 7000 प्लस मायग्रंट आसा. सांखळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 6000 प्लस मायग्रंट आसा. वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन 8500 प्लस मायग्रंट आसा. आयज हे कित्याक उठतात आनी कोणाच्या पुस्ताचेर उठतात ते? आयज तांकां राजा कोणी केला? आमी गोंयकारांनी केला. आमचे पंच सरपंच वाडला भाड्याक. तांकां जाय थंय बसपाक दिता, आमकां फरक पडना. आमी काडपाक गेले, आमचो गोंयकार उबो जाता आनी सांगता ना तो आमी ताका दवरला म्हणून. आनी हेंच्याच चोडवां म्हणत पळोवन व्हरतात. हेंच्याच भावोच्यान जावूय जातात. 50 रुपयाक लागून 100 रुपयाक लागून आमी तांकां गिरायक घालता. जशे पोर्तुगीज गोंयान येयल्ले, जशे ब्रिटीश इंडियेन येयल्ले धंदो करपाक आनी धंदो करून तेंच्यांनी देश आनी आमचे राज्य जशे कॉन्कर केले पळय तशेंच धंदो हातीन घेवन आयज हे मायग्रंट आमचे राज्य हातीन घेवपाच्या फूल तयारीन आसात. 2027 ना 2032 10 प्लस मायग्रंट एमएलए ह्या असेंब्लीन आसतले जर आमी जागे नामना. जर ह्याच बीजेपीक जर आमी वोट मारीत रावले आनी जर काँग्रेस आनी बाकीचे पॉलिटिकल पार्टीचे ऑपोजिशन म्हणटा हे जर सुदरोंक ना, हे जर परत मायग्रंटांच्या वोटाचेरूच जर रावले आनी आमकां जिखपाक मायग्रंटूच जाय हेच जर म्हणत रावले आमी काबार जातले. अजून मेरेन गोंयांत अशे 30 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा ज्या जाग्याचेर गोंयकार मेजॉरिटी आसा. 27 तर आसात. आमी जर सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन ऑपोजिशनान डिसायड केले की आमी गोंयकारांचेच मताचेर जिखतले जाल्यार जिखपाक शकता. पूण गोंयकारांक युनायट आमकां करचें पडटलें. गोंयकारांनी विचार करचो पडटलो की आयज आमकां बीजेपी नाका हो आमचो मेन मुद्दो आसा काय मायग्रंटा पासून गोंय साल्वार करपाचें आनी आमची आयडेंटिटी साल्वार करपाची, आमची आयडेंटिटी गोंयांत दवरपाची.